एम एल ए इतली वर्सां आसा चीफ मिनिस्टर आसा आनी ताका 23 वर्सांनी गरज पडटा की आपले मतदारसंघाचे इशू सोदपाक आपले मतदारसंघाक कितें मुखार करपाक जाय तें करपाक आय ए एस ऑफिसरांची गरज पडटा. ही सारकी निंदाजनक बाब आसा आनी म्हाका दिसता तेणें प्रत्येक पणजेचो जो वोटर आसा ज्या वोटरान तेजेर इतले वर्सां विश्वास धरून ताका निवडून हाडलो त्या मतदाराची तेणें जाहीर माफी मागपाक जाय की आपणें पणजे आशिल्लें थंयच दवरलें, आपणें पणजे जवळ जवळ 20 वर्सां फाटीं व्हेलें. सो आमी ह्या जी आयज अपील जाल्ली आसा, अपील आमी बेजिकली 3 भाशेन केल्ली आसा, कोंकणी, मराठी आनी इंग्लीश. आनीक आमी प्रत्येक घरान ही अपील आमची पावतली. तातूंतल्यान आमी नम्रतायेन मतदारां कडेन मागलां की ज्या तुमच्या रिप्रेजेंटेटिव जो आशिल्लो तेणें पणजेचें नांव कशें पेड्ड्यार केल्लें आसा. एक जी डॅमोक्रसीची जी वॅल्यूज आसात ते वॅल्यू कशें पाळ केल्लें आसात ह्या मतदारसंघान ताका रिप्रेजेंटेटिव दिवन सुद्दां त्या मतदारसंघाचो विकास कसो फाटीं दवरलेलो आसा आनी आमी आयले जाल्यार आमी कशें मुखार व्हरतले हातूंतल्यान आमी मतदारांक आमी कन्विन्स करपाक सोदता. आतां विधानसभेक 2 बिलां येवपाचे आसात, तातूंतली एक बील अशें आसा की सामकें डेंजरस, तुमची खंयचीय प्रॉपर्टी तो जाय तेन्ना आपल्याक घेवपाक शकता. नो रिक्विजिशन, रिक्विजिशन दुसरो लॉ हाडला आनी तातूंत एक प्रोविजन आसा की लोकां कडेन एग्रीमेंट करून रेट थारोवपा जाता. म्हणजे फाल्यां समजा एक रेट 200 रुपयाचो फावो आसा, तो एग्रीमेंट करून तांकां 100 हाडूं शकता. तर प्रत्येक पावटी ज्यो ज्यो अडचणी घडटात, जे हांगा प्रॉब्लेम घडटात किंवां ज्या सरकाराच्यो चुको आसता त्यो चुको टायम टू टायम तो उगडकेस घेवन येयल्लो आसा. पूण असो उमेदवार जो आसा तो सदींच झुजपी, लडपी, जे आपले कार्यकिर्दी भितर तेणी ए आय सी चे सेक्रेटरी जावचे पयलीं सुद्दां जेन्ना गोंय राज्याचे ते यूथ प्रेसिडेंट आसले गोंयचे सगळे, तेन्ना सुद्दां तेणी त्या ज्वलंत असो प्रश्न घेवन ते फुडें सरत गोंयच्या लोकांचो आवाज, गोंयच्या लोकांचो जो प्रश्न आसा ते टायम टू टायम ते घेवन रस्त्यार येई. Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN.